देव बरो दीस दिवंक सोमेस्तांक आज मस्त धगीक भायर वचोनी पेप्सी आनी कालें कोक पिवोवचें की अप्पर बेसो घरात एक फ्रूट असो ज्यूस करून पियेला कशें म्हूण चिंतचें तशें म्हाका मेळ्ळें आवोकाडो हाका बटर फ्रुटी म्हणटात मस्त बरें हें हेल्थाक आनी तो मस्त हेल्थ बेनिफिट्स आसा मागीर स्किनाक सांगल्लें फ्रूट हें तुमचें स्किन सोबीत जायजें तुमी या गोरें गोरें जायजें जाल्यार हल्या फ्रूट असो ज्यूस पियेया आनी पळय कितलें नितळ आसा थोडे पटी इल्लेशे काळी आसतात भायर तावन कळना आमकां बट भितर काळी आसतात आनी मस्त दीस दवरूंक जायना फ्रूट हें तशें म्हळ्यार कट केल्या उपरांत इमिडिएटली हाचें ज्यूस करून पियेचें मागीर म्हाका हें फ्रूट पळयतना सकलेशपूर म्हज्या आंटीच्या एस्टेटीस उडास आयलो तिच्या घरा म्हळ्यार पावस पडल्या बरी पडटात हें फ्रूट आनी आमकां हांगा दुबयांत मस्त म्हारग मस्त बरें जाता हें ज्यूस केल्यार तशें हाचें पळय पल्प हांव कान घालतेत आसा आनी भायर तावन कळना हें भायर तावन थोडे पटी ग्रीन दिसता आनी भितर तुका काळें आसता हाका हांव इल्लें हनी घालना हें प्योर कुर्गाचें हनी तें इल्लें घालनी एक स्पून म्हळ्यार स्वीट जायचें न्ही इल्लेशें नाजाल्यार पिवंक इल्लें कस्ट साकर घालचें की इल्लें हनी या डेट्स घालयेत 2 डेट्स घाल्यार बरें जाता बट डेट्स घालतना इल्लें भिजत घालीचें आनी ताका इल्लें दूद घाल ब्लेंड करून पळय हांवें ग्लासी रेडी करून दवरला ग्लासाक इल्लें हनी घालन म्हळ्यार इल्लेशें डेकोरेटीव दिसोंक इल्लें बरें दिसोंक सोबीत ग्लास इल्लें हनी घालन ज्यूस रेडी जालो एवोकाडो बटर फ्रूट ज्यूस एक 11 वरांशें पियेल्यार पोट फुल जाता आनी हेल्थ पळय हेल्थाक मस्त बरें तुमकां एक ग्लास पियेल्यार हाब्बा जीव आयलो म्हणशात तुमी तशें हेल्दी ज्यूस तुमी करून पियेया एक 11 वरांशें सकाळीं तुमची स्किन पळापळा जायजें जाल्यार ओलो एक ग्लास ज्यूस डेली पियेल्यार सोबीत जातात तुमकां हें ब्लॉग लायक जाल्यार लायक करा बाय.